आमच्या मोठ्या प्रभोकोरा स्वभोन असताना सुंक्या मोगात देवान आमकां एकठांय केल्या स्वभोन असताना सुंक्या मोगात देवान आमकां एकठांय केल्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यां आसूं. मोगाळ भयणी भावांनो, पवित्र आत्म्याच्या परबेक आमी आमकांच तयाराय करन आसां. 8व्या दिसाचे नोवेन आयज आमी सोमरामता. पवित्र आत्मो जेजून आमकां सगल्यांक दिल्लें एक व्हडलें देणें. देवाचो मोग आमच्या काळजांत, देवाची कृपा आमच्या मनांत, देवाचें सैम आनी ताचो मोग आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत. कितली भागी आमी. तर मागुया आयज ह्या मिसा वेळार पवित्र आत्म्या आमचेर तूं ये. आमकां तुज्या देण्यांनी तूं भर. देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां शिकय. जायते फावटी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन जियोवच्याक बदलाक आमच्या संवसारी सक्तीन आमी जियेल्ले आसा. ह्या सोर पातकांची दूख आमी धरुया. देवातावन आनी आमच्या भयणी भावांतावन बोगसणे मागुया. सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसान सांगता. मनांत चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत बगे हांव सदांच आंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. बापा, तुज्या पुता जेजूक महिमेवंत करून आनी पवित्र आत्म्याक धाडून सर्गींचीं दारां तुवें आमकां उगडलीं. ह्या देवर्त्या देण्यांचे वांटेली जाल्ले वरवीं आमची भोगती फळां बरीत जावं आनी आमचो भावार्थ तीर्थ जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या ससनाक. देवदूताच्या इतिहासावेलें वाचप. थोड्या दिसांनी फेस्तुसाक भेट करूंक अग्रिपा राजा आनी बेर्नीस सेजारियाक आयलीं. ती हांगा जायते दीस रावलीं आनी फेस्तुसान पावलुचो प्रस्न राजा फुडें घालन अशें म्हळें. हांगा फेलिस्कान कैदी करून दवरलेलो एक मनीस आसा. हांव जेरुसलेमाक आसलो तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल याजकांनी आनी जाणट्यांनी ताचेर आरोप घाले आनी कास्तीचें फर्मान मार म्हूण म्हजे लागीं मागलें. गुन्यांवकार आनी आरोपी एकामेकाक मेळ्ळ्या बगर आनी जाचेर गुन्यांव तापतात ते सिद्धी करूंक गुन्यांवकार संदी दिल्या बगर ताका कास्तीचें फर्मान दिवंक रोमकारां मदें
सनवय ना म्हूण हांवें तांकां सांगलें. म्हणटोच ते हांगा मुचे बोगलेक आयले आनी वेळ इबाड नासतना दुसऱ्या दिसा न्हंय सदरेर बसून हांवें त्या मनशाक भितर हाडूंक लायलो. ताच्या आरोपांनी ताका वेडो घालो. पूण हांव रावतालो तसले आरोप तांणी ताचेर थापोवंक नात. पूण ताच्या धर्मा विशीं आनी जेजू म्हणलोल्या कोण एकल्या मेल्ल्या विशीं ताचे कडेन तांची हुसोत जाल्ली. कित्याक हो जेजू जिवो आसा म्हूण पावलू खात्रेन सांगतालो. हो तंटो कसो सुटावो करचो तो नकलो जावन हे विशीं जेरुजाल्याक वचूं थंय नीत करून घेवची कुशी आसा काय म्हूण हांवें पावलू कडेन विचारलें. पूण भोव श्रेश्ठ समाजान आपणा विशीं चवकशी करून निर्णय दिवचो म्हूण पावलून मागलें देखून ताका सम्राजाशी धाडली आनी बंद कोणेन दवरूंक हांवें फर्मायलें. देवाचें उतर हें. तुमची जबाब सर्वेस्पर स्वर्गार आपले तीर शिनवासार बसला. सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. अत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, कितलो वर्तो तूं तेजवंत आनी मोहिमेंत भरलोलो. जबाब सर्वेस्पर स्वर्गार आपली तीर शिंवासनार बसला. उजवाड प्रकाश फांगतलोय. मटवा भाशेन तूं मळब वेस्ताराय. पावसाच्या उदका वयर तुजो निवास बांदताय. जबाब सर्वेस्पर स्वर्गार आपले तीर शिंवासनार बसला. प्रितूम तुवें तिची भुंयनोदेचेर तारयलाय. सासनाच्या ससनाक ती तीर घट केलाय. जबाब सर्वेस्पर स्वर्गार आपल्या तीर शिंवासनार बसला. उद्गार. सर्वेस्पराक जय जय. बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शारोती म्हणजे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. जुवांव परमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. नाश्तो जातोच जेजून सिमांव पेद्रूक म्हणलें, सिमांव जुवांवाच्या पुता, हांचे परस अदीक म्हजो मोग करताय म्हूण तूं? ताणें ताका म्हणलें, वय सोमया, हांव तुजो मोग करूं करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या मेंढरांक सोरवाक व्हर. दुसरे फावटी ताणें ताका विचारलें, सिमांव जुवांवच्या पुता, तूं म्हजो मोग करताय? ताणें ताका जबाब दिलो, वय सोमया, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून म्हळें, म्हज्या शेळयांक राख. ताणें ताका तिसरे फावटी विचारलें, सिमांव जुवांवच्या पुता, म्हजो मोग करताय म्हूण तूं? म्हजो मोग करताय म्हूण तूं? अशें आपणाक तिसरे फावटी विचारलें देखून पेद्रूक खोंत जाली. आनी ताणें असो परतीपाळ केलो, सोमया, तूं सगळें जाणय. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या शेळयांक सोरवाक व्हर. खरेंच खरें हांव तुका सांगतां, तूं ल्हान आसलोय तेन्ना तुज्या पेंगटाक बांदतलोय आनी तुका जाय थंय तूं वेतलोय.
तूं म्हातारो जातोस, तुझे हास विस्तारतलोय आनी दुसरो कोण तुज्या पेंगटाक बांदतलो आनी तुका नाका थंय तुका घेवन वेतलो. कसल्या मरणा वरवीं तो देवाक महिमो दितलो आसलो तें दाखोवंक जेजून तशें म्हणलें. त्या उपरांत म्हणलें, म्हज्या फाटल्यान यो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, पवित्र आत्मो जेजून म्हाका आनी तुका पाठयलोलें एक व्हडलें देणें. कोण गाय हो पवित्र आत्मो? हें प्रश्न तुमकां हांवें विचारलें तर तुमी म्हाका सांगतल्यात तो देवाचो तिसरो जन. खरेंच, पूण म्हाका आनी तुका कितें पडलां ह्या पवित्र आत्म्यांत? पवित्र आत्मो आसा मोगाचो बांदपास बाप आनी पुता मदें, देव बाप आनी देव पुता मदें, देव बाप आनी देव पूत जेजू क्रिस्त इतलो एकामेकाचो मोग करतात, मोगाच्या बांदपासान ती आसात. ताचो बायलो नमनो पवित्र आत्मो उपजाता. तर खंय देव आसा, देव बाप आसा, थंय पवित्र आत्मो आसा. खंय जेजू क्रिस्त आसा, थंय पवित्र आत्मो आसा. आनी आयज हो पवित्र आत्मो म्हणजे देवाच्याच मोगाचो बायलो नमनो देवूच म्हाका आनी तुका जेजून फावो केला. कितली भागी आमी. पवित्र आत्मो आमचे भितर आयला. बावतिजमा दिसा, केरीत भाशेन क्रिजमाच्या सॉक्रामेंता दिसा हो पवित्र आत्मो आमकां देणें जावन देवान दिला. देवाक दिनवास दिवया, ताची स्तुत करुया. कित्याक देवाक दिनवासचें, ताची स्तुत करचें आसा एक भाग एका क्रिस्तावाचें पवित्र आत्म्यान बरोवन. म्हाका भयणी भावांनो, हो पवित्र आत्मो म्हजो आनी तुजो कशें करुया? जेजू आमकां सांगता, हांव तुमकां एक मोजोद्दोर धाडटलो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतलो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वचले. जेजू पेद्रूक हें प्रश्न करता, पेद्रू, जोआंच्या पुता, आनी सगळ्यांनी करचे परस सोड तूं म्हजो मोग कोत्ताय मू? नीज जावन पेद्रून जेजूचो मोग केल्लो गाय? हांव चिंतिना. लॅटीन या ग्रीक वर्स या ट्रान्सलेशनाक आमी फाटीं गेल्यार, केरीत भाशेन ग्रीक ट्रान्सलेशनाक आमी फाटीं गेल्यार, जेजून कितें विचारता पेद्रूक आनी पेद्रू कितें जबाब दिता जेजूक, ही वेगळीच. पेद्रूक जेजू विचारता, तूं म्हजो मोग कोत्ताय मू? तो शब्द मोग असो हाची बुन्याद आसा आगापेक लाव. म्हणजे तूं म्हाका सॅक्रिफीस जावन भेटोवंक तयार आसाय? तुजें जिवीत म्हाका दिवपाक तूं तयार आसाय?
आनी पेद्रू म्हणटा, वय साम्या, हांव तुजो एका इश्टा भाशेन मोग करता. कित्याक तो शब्द थंय वापरला तो आसा फिलियल लव, फिलियोस दाय. म्हणजे कितें? जेजून कितें प्रश्न विचारले ताची जबाब पेद्रूक समजली ना. पेद्रू ताच्याच संवसारांत, आमचे भाशेन आमी आमच्या संवसारांत, कित्याक ही संवसारी जानवाय देवा चडशी आमकां वराना. देखून जेजू म्हाका आनी तुका सांगता, पवित्र आत्म्याचें देणें हांव तुमकां दितलो. आनी पेद्रूक हें देणें केन्ना मेवता? तिसरे पावटी जेजू पेद्रूच्या त्या लेवलाक येता. सोडुया पेद्रू, हें सांग म्हाका, एका इश्टा भाशेन तूं म्हजो मोग करूंक सोदताय? आनी तेन्ना पेद्रू गोमता, जेजू कितें विचारता तें म्हाका सोजमोलें ना. आनी तेन्ना तो जेजूक सोरपोडटा. Surrender to God and to His will in the totality of your love is the only way to receive the gift of the Holy Spirit. Remember this. तो surrender जाता, तो सोरपोडटा आनी म्हणटा, सोम्या, तूं सगळें जाणाय, हांव कितलो तुजो मोग करता तें तूं जाणाय. तुवें म्हजो इतलो मोग केल्लोय, पूण हांवें कितें केलें तुका? तुका हांवें विकृत केलो. वय, हांव सगळ्या ह्या तुज्या आपोस्तलांचो लिडर, पूण हांव लिडर जावन हांव कसलें जिवीत जियेलो. केन्ना आमच्या मनाक, आमच्या गिन्यानाक येता, आमी जिवितांत खंय आसां, जेजूतान कितले पयस आसां, तेन्ना आमचें समर्पण जाता, तेन्ना जेजूक आमची बेठवणी जाता. आनी ही बेठवणी करपाक आज म्हाका आनी तुका तोच पवित्र आत्मो आपयता. केन्ना जेजूक आमी चिटकोन रावता, जेजूच्या मोगांत आमी भरता. जेजूचो तुजो मोग बापा आनी पुता मदलो त्या मोगाचो बांदपास आमचो जाता. त्याच जेजूच्या मोगांत म्हणजे पवित्र आत्म्यान आमी भरता. आनी केन्ना पवित्र आत्म्यान आमी भरता, दैवीक पवित्र आत्म्याची देणी आमची जातात. आमी पवित्र आत्म्याच्या सोक्तेन म्हणजे दैवीक सोक्तेन भरता आनी देवा भाशेनूच आमचें जिवीत बांदूंक आमी सोदता. हें क्रिस्तांवपण, हें क्रिस्तांव जिवीत. देखून आयज आमी मागुया, पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. जेजूचो मोग कशें करचें तूं आमकां शिकय. जेजूच्या मोगानूच आमची काळजां तूं लास आनी सदांच तुज्या स्पिरितान बरोवन पवित्र सोबेंत तुजो खरो शीत जावन जियोंचें भाग तूं आमकां फावो कर. कसलें मरण जेजू पेद्रू जियेतलो तें जेजून सांगलें. कसलें जिवीत हांव आनी तूं जियेतलें हांव पवित्र आत्मो आमकां सांगतलो. पूण एकूच शेवट, एकूच आमचें मागणें. जेजू सांगाता सदांच ताच्या मोगांत एकसारान जियोवचें, ताका चिटकोन जियोवचें. हें जावन दी आमचें निर्मणें सगल्यांचें देवाच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या ससायेन. आमेन. Bari olkiu viața ta ci papuson Mocha baba boini bangda ci subito civit moche misar bitung sata muncha Civa undo posung kore
म्हज्या मोगाळ भयणी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागुया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नेके पवित्रतेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मारून घेवं. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर काकूळ तिची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र ओथम्याच्या देण्यान आमची अंतस्करणां नितोळ निर्मोळ कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्या आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय तशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सोसनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार सोडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे 16 दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गीन तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. वन सर्गीन तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र ओथम्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मळ्ळो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोमारपणची. तेच परी जेवण जातोस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी खोराराचें तें रगत. पातकांचें बोगसणें मेवच्याक तुमचे पासत आनी सगळ्या मनशां पासत तें वारावतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गूठ परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जालो, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो बुंडो आनी हे सोडवणेची काल्स तुका भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र ओथम्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका पृथ्वीमोगांत वाडय.
पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरजोळीक मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेबोन जुजय ती सोपोती, बागेबोन दरनुता आनी सर्वय काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तोय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाळ भयणी भावानो, जेजून बागेवंत पेद्रूक हे प्रश्न केले, हांचे प्रास सोड, तूं म्हजो मोग करताय म्हूण. आनी आज तेच प्रश्न जेजू म्हाका आनी तुका विसरता. तर व्हडा भावार्थान आनी व्हडा मोगान जेजूक चिडकोन राबोवन आमी म्हणुया, जेजू हांव तुजो मोग करतां. ह्या संवसारांतल्या सोर वस्तू परस, ह्या संवसारांतल्या सोर मनशां परस हांव तुजो मोग करतां, कित्याक तूं म्हजो देव. होच जेजू हांगा आसा आमचे सांगाता. ताचे सांगाता बापाक आमची काळज जामोना आमी उबारुया आनी सदांच ह्या जेजूक चिडकोन रावचें बाग. आनी जशें पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन ताच्याच दादोसकायेन आनी संतोषान जियोवचें तें बाग तूंच आमकां दी म्हणून जेजू लागीं आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकुल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायतांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटोय. समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें आनी आतां आमा सगल्यांक तूं सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सायबा, पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी सदांच तुजे संगी आमकां तूं दवर, जो जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोव्या आसूं. एकामेकाक शांती पाठोवया. शांती तुमकां. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवंक वेता. ती आमचेर जोडती आनी ख्यास्त हारिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. मोगाळ भयणी भावांनो, जेजू क्रिस्त आमचो देव पवित्र आत्म्याचो दातार. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती आनी ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सगळे सुभागी. सोम्या तुजे मुतळेंचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतराणूच म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आम्हा सगळ्यांक ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. लागल्या आत्म्या जेजू
येया सुको नासलोले सोरीतले पियो दा दोषी जाया दान लागल्या होत्या जेजूशी येया सुको नासलोले सोरीतले पियो दा दोषी जाया तुझेशी येताव जेजू आमचेशी तू राव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास तुझेशी येताव जेजू आमचेशी तू राव जेजू तू एकलोच आमचो विश्वास तू आमचो विश्वास प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ह्या पवित्र गुठा वरवीं तूं आमचे ओथमे नितळ करताय आनी पोसताय. हे दिसा दिसाचें पोसान घेवन सस्नाचें जिवीत आमकां मेळो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपले आशिर्वाद घालून वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडोवपार Fatia Morito, Maria Udeta, anche Pridvice, Surya Morito, Rani por soldai, tu favorito, tu jagonazzo, dom shi braidai, तुझ्या पायाशी पोरमोळ जायाचो सोगल्याक पावयता.